हे संवसारीक जिवीत जियेताना मनीस देवाक विसरता आनी संवसारीक सूख अणभवूंक वावुरता. जिवितांत रातीचे दीस करून संवसारीक गिरेस्तकाय फाटल्यान धांवता. हें करतना आमी देवाक फावो तो वेळ देवाक दिवंक पावना. जरी देवान आमकां रुचना आमी देवाक आर्गां दिवंक जाय. देवाचें तें देवाक दिवंक जाय. आयचो नोवेनाचो विशय आमकां उलो मारता. सरेस्पराच्या दिसाची पवित्रताय सांबाळून बागिमोत लॉरेन्स जालो जेजूचो गवाय. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, देवाचो दीस भोक्तीपणीन पाळूंक आनी पवित्रतायेन नेटोवंक त्याच बापाची कृपा आमकां ह्या मिसान मागुया. आनी मोगाच्या बाबा भयणीनो, देवाचे उपदेश जावन आसात चाल आमच्या जिविताची. जायते फावटी आमी हे चालींतल्यान चलूंक विसरल्या आनी भलतेंच आमचें जिवीत आमी केलां. देवा मुखार आमी पातकी म्हूण वळखून घेवन बापाचेच काकलुतीक उलो मारून बापा लागीं आनी एकामेका लागीं आमी बोगसणें मागुया. आनी सोगलीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सकवार मरेक सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, मोशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुझ्या चाकरांक पाव, तुका उलो मारतल्यांक सदां दुबावान वागोय. तुवें आमकां रोचलाय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूं सांबाळ. या आमी मागता आमच्या सौम्य तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रास चलयता सासणाच्या सासणां. येयात आनी खायात. इसायास प्रवक्त्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सुरवेस्पोर अशें म्हणटा, तुमी तान लागलोल्यानो उदकाची येयात सगळीं. दुडूनात तीं पर्यान येयात. दुडून आसतना विकतें घेयात आनी खायात. येयात आनी फारीक करिनासतना सोरो आनी दूद विकतें घेयात. जेवण न्हय त्या वस्तूंनी तुमी दुडू कित्याक मोडटात? आनी तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंनी तुमची जोड कित्याक ओगडायतात? चोत्रायेन म्हजें आयकात आनी बरें तें खायात. कोटाय दिता तें खावन दादोशी जायात. कान दिवन आयकात. म्हजेशी येयात, म्हजें आयकात आनी तुमचो जीव वाचतलो. दाविदाक बासायल्ल्या म्हज्या विस्वाशी मोगा पोरमोणे सासणांक तोखता तसलो करार हांव तुमचे कडेन करतलो. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सगळीं म्हणुया. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सर्वेस्पोर कितलो कोनवालो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सोटकून चडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाल. समेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगल्या आपल्या रोसनाक कितलो माये मोगाचो. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. समेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलेले आसात. सगल्यांक तूं त्या वेळार पसंद दिताय. तूं सोदोळ हात उगडून वाडटाय आनी सगल्या रोसनांक दादोशी कोत्ताय. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो खोडण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्यांक समेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पोर स्वता लागींच आसा. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. भाग्यवंत पावलोन रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोडशिलो पेल्यान काडटलो. संताप, बूक, विंगळेपण, संकोच, दुमाळो, तोरवार. पूण जाणें आमचो मोग केला ताका लागून सगळ्या ह्या वस्तूंनी आमी बारी जैतिवंत. मरण जावं जिवीत जावन आसा तें वो फुडें आसतलें तें जावं, सोक्ती जावं उंचाय वो कोल्लाय वो दुसरी कसली रोचना जावं, हाच्यान जेजू क्रिस्ताच्या आमच्या सोम्या उदेशी आमकां मेळटा त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कोदींच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. उद्गार.
तुमचे सोवे आसूं. Mateva pormone Gesù Christace शुभवर्तमान. स्नानदाता जोआवाच्या मरणाची खबर आयकल्या उपरांत जेजू थंयचो भायर सरलो आनी होड्यार बसून एकलो रावचे खातीर एके एकसुरे सुवातेर कोडसरून गेलो. पूण हे लोकांक कळटोच नगरां थावन ती ताचे फाटल्यान पांय वाटेन चलून गेली. होड्यावेलो देवून ताणें पुस्को लोकांक देखलो आनी तांचें चुचुरें धरून ताच्यान वायटाकारांकूय ताणें बरीं केलीं. 3 साणां ताच्या शिसांनी लागीं सरून ताका म्हळें, ही एकसुरी सुवात आनी सांज जावन गेली, म्हणटोच लोकांक तूं धाडून दी. ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवं दी. पूण जेजून तांकां म्हळें, तांणी वेची गरज ना, तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. पूण तांणी परतीपाळ केलो, 5 उंडे आनी 2 मासल्यो काडून आमचे लागीं हांगा कांयच ना. ताणें म्हळें, ती हाडून म्हजे कडेन दियात. लोकांक तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायल्या उपरांत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आपल्या हातान घेवन ताणें स्वर्गाक दोळे उबारले आनी देवाक दिनवासून ते मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी ते लोकांक वांटले. सगळीं जेवलीं आनी दादोशीं जालीं आनी उरलोले कुडके तांणी एकठांय केले. 12 उपोट बोल्लोल्यो पाटल्यो. बायलांक आनी भुरग्यांक धरिनासतना जेवलोले ते दादलेच सुमार 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. मोगाच्या भावा भयणीनो, सर्वेस्वराच्या दिसाची पवित्रताय सांबाळून बागयोंत लॉरेन्स जालो जेजूचो गोवाय. ह्या विशयाचेर आज आमी सगळीं नियाळ करतलीं. आमी जरी तर उत्पत्तीच्या पुस्तकान नदर मारली जाल्यार पयल्याच आवेस्वरान आनी देवान अशें म्हळें आनी देवान म्हळें अशें 10 फावटी आमकां आयकूंक मेळटा. आनी जितले फावटी देवान म्हळें थंय कितें ना कितें तरी घडलें. देवाचें उतर निर्फळ जालें ना. देवान म्हळें उजवाड जावं, उजवाड जालो. चोंद्रीम रचलो, सुर्या रचलो. आनी जेन्ना देवान आपलें रचून जालें ताणें म्हळें ताका बरें दिसलें. आनी जेन्ना तो मनशाक रचता ताका एकदम बरें दिसलें. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी आमच्या साल्वोत्सवाच्या इतिहासान जरी तर नदर मारली जाल्यार आमी पळयता आदाव आनी एवेन कितें केलें तें. आदाव आनी एवेन पाथोक आदरलें आनी तें पाथोक मागीर संवसारान वेगवेगळ्या मनशां मदें तें वाडोवन वेता. आनी ताका लागून 6व्या आवेस्वरान उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमी पळयता देव अशें म्हणटा, आपणे मनशा कुळाक रचलो आनी ताचें काळीज खंतवलें. देवाक दूख भोगली. God regretted for creating human beings. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी जाणाव आमचो देव कितलो मोगाळ तो. मोगाचो देव आमचो तो मनशांक केन्नाच सांडून दिना. आमी जाणाव संवसाराच्या ओरोंबाक देव उलयलो आनी आतां परतून देव मोइजेसा वरवीं उपरांत उलयलो ह्या 10 मानामेंता वरवीं. आनी मोगाच्या बाबा भयणीनो,
धा मानामेन जावन आसात जिविताची चाल देवाच्या भुरग्यांची. जेन्ना आमी हे 10 मानामेंताचेर नदर मारता आमकां दिसून येता आमचो संबंद देवा लागीं आनी आमचो संबंद पेल्या लागीं कशे भाशेन आमी जिवंक जाय. जरी तर आमी कुर्सायलोल्या जेजूचेर नदर मारली जाल्यार आमी पळयता आमचो मोग देवा सोवें आनी आमचो मोग आमच्या पेल्या सोवें. आनी देवानूय मनशाक रोचतना खुर्साचे ह्या पॅटर्नानूच देवान रोचला आमचो संबंद देवा लागीं वाडोवंक आनी आमचो संबंद आमच्या पेल्या सोवें वाडोवंक देवान मनशाक रोचला. आनी जरी तर आयज आमी देवाच्या संबंदान वाडूंक सोदता जाल्यार आयचो मानामेंत आमकां थावो जाता सर्वेस्पराची देवाचो दीस आनी ताची पवित्रताय आमी सांबाळुया. मोगाच्या भावा भयणीनो, जेन्ना देवान 7व्या दिसाचेर आशिर्वाद घालो आनी तो पवित्र केलो आनी उपरांत ताणें विसो घेतलो. जेन्ना आमी म्हणटा सर्वेस्पराचो दीस, मोगाच्या भावा भयणीनो, कोण गाय आमचो देव? The God who created us or the gods whom we have created? ज्या देवान आमकां रोचला तो देव वो आमी केल्या तो देव? जेन्ना आमी हो प्रश्न आमचे मुखार दवरता तेन्ना सगळें आमकां थावें जाता. आमी रोचल्या ते देव न्हय, पूण ज्या देवान आमकां रोचला त्या देवाचो दीस आमी सगळ्यांनी पाळूंक जाय. जरी परतून आमी पवित्र पुस्तकान नदर मारली जाल्यार पळयतले सुटकेचें पुस्तक 20वें 8-11 वळ आमकां सांगता कसो तुमी सर्वेस्पराचो दीस पाळूंक जाय. 6 दीस काम केल्या उपरांत 7व्या दिसा तुमी विसो घेवचो. कित्याक देवान 6 दीस आपलें रोचून काडलें आनी 7वो दीस पवित्र करून ते दीस ताणें विसो घेतलो. मोगाच्या भावा भयणीनो, फुडें उपरांतूय आमकां दिसून येता दुसरे सुमूर्तीचें पुस्तक आमकां सांगता कित्याक आमी तो सर्वेस्पराचो दीस पाळूंक जाय. वाय वी हॅव टू सेलिब्रेट or make holy the Lord's Day. पयले सुवातेर मोगाच्या भावा भयणीनो, उगडास करूं की देवान इस्रायल पोरचे गुलामपणांतलीं सोडून दिल्लीं आनी तांकां स्वतंत्र करून दवरलीं. इजिप्ताच्या गुलामपणांतलीं तांकां काडलीं. जायते कोश्ट आनी त्रास तांकां सोंसचे पडटाले थंय आनी देवान तांकां इजिप्ताच्या गुलामपणांतलीं काडलीं. हो उगडास करून तुमी सर्वेस्पराचो दीस तुमी समोरूंक जाय. दुसरे सुवातेर आमकां एक नवो दर्जो दिलोलो आसा. जेन्ना आमकां इस्रायल पोरचेक इजिप्तांतली भायर हाडली आनी स्वतंत्र केली तांकां एक नवो दर्जो फावो जालो आनी हो नवो दर्जो तीं देवाचीं भुरगीं जाल्लीं. देवाची आपणायलोली पोरजां आसली, देवाची मोगान विचून काडलोली पोरजां. आनी होच दर्जो आमकां दर एका क्रिस्तांवांक फावो जाल्लो आसा. आमी जेजू वरवीं देवा बापाचीं भुरगीं जाल्यांत. तर मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी हो सर्वेस्पराचो दीस अशे भाशेन पाळूंक जाय. आमच्याच जिवितांत जरी तर आमी नदर मारली जाल्यार कशे भाशेन काय आमी सर्वेस्पराचो दीस पाळटा काय? जायतीं जाणां म्हणटलीं आमी मिसांत वांटो घेता कित्याक मिसाची भेट जावन आसा सगल्या ओन दिनवासनेची बलिदान जे आमी भेटोवंक सोदता आमच्या देवाक. पूण मोगाच्या बाबा भयणीनो, देवाक मिसांतूच आमी वांटो घेतलो म्हणून जालें काय? मिसांत आमी वांटो घेवंकूच जाय आनी मिसांत वांटो घेतल्या उपरांत आमचें थावन जें कितें आमी अणभवलां मिसांत आमी वांटो घेतल्या उपरांत आमी देवाक साक्षी जावंक जाय. दर एका मिसाच्या बलिदानांत आमी म्हणटा वचून या क्रिस्ताचे शांतीक तुमकां धाडटा. जेन्ना आमी क्रिस्ताचे शांतीक वेता जें कितें अणभवलां तें आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालून. तर मोगाच्या बाबा भयणी
वेळार आमकां जेजूची शिकवण उगडास करता. Whatsoever you do to the least of my people, you did it to me. आनी जायते जाणांनी ही शिकवण आपल्या जिवितांत वेव्हारांत घातली. ती आमी पळयल्यात. भुकेल्यांक आमी खावूंक दिलें, ताणेल्यांक आमी पिवूंक दिलें, आसरो नाशिल्ल्यांक आसरो दिलें. आनी जायत्या दोतोर नर्सींनी आपली सेवा चाकरी दिली. कित्याक जेजूची शिकवण तांणी अणभवली आनी तीच तांणी तांच्या जिवितांत वेव्हारांत घातली. अशें आमी करूं येता. दुसरे सुवातेर मोगाच्या भावा भयणीनो, सर्वेस्पराचो दीस म्हणटाना कसलो दीस? सर्वेस्पराचो दीस जावन आसा देवाक विसव दिवन देवाची पवित्रायेक वाडून. आनी कशे भाशेन आमी हे पवित्रायेक वाडटली? जायतीं जाणां म्हणटात आमी पवित्र पुस्तक वाचता. पवित्र पुस्तक वाचलेंच म्हणून आमच्या जिवितांत जालें काय? तातूंत आसा आटापणी शिकवण कोण वेव्हारांत घालतलो काय? आज देवाचे दोतोर आमकां ते वेव्हारांत घालूंक उलो मारता. जे भाशेन जेजू जंय दूख आसलें तांच्या दुखांत ताणें वांटो घेतलो, जंय सूख आसलें तांच्या सुखांत वांटो घेतलो, ते भाशेन आमी केलें जाल्यार ही बरी दोनी करून
सोत मानता देवाक सोर पदवीदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीचार वचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबाळलो आंकवार मरेत हांव जल्मलो पोस पिलाताक ताणी कोस सोंसले ताका कुसार सोडलो तो मेलो आनी ताका न्हिदी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो दुसरे दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवीदार देवाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्यान मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्ताचो एकचार पातकाचें भोगसणें कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गोरजो आमी बागयोंत लॉरेन्साचे मोजोतीन देवा मुखार आमी त्यो दवरुया. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी आपले यान्निकी मुन्यारपण चलयतना पोचेक करोस तें खाण पियोन दिवंक आनी सर्वेस्पराचो दीस पवित्रायेन पालोवंक शिकूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दुर्बलां पासत बऱ्यो सुवलत्यो चालीक लावन आनी पोचे मदें निर्माण जाल्ली भूक तान निवारूंक उर्बेन वावरूंक बापा लागीं मागुया. क्रिस्ताचो मोग अणभवलेली भावार्थी कशी आमच्या यान्निकाच्या मार्गदर्शना खाल आमचे फिगोचेंतली तरेकवार भूक तान निवारूंक आमी मोगान वावरूंक म्हूण बापा लागीं मागुया. आयची नोवेनाची मांडावळ करतल्या तरणाट्यांची तशेंच बागयोन लॉरेन्सांची मुजत मागतल्या भावा भयणी पासत मागुया. बागयोन लॉरेन्साचे मुजतीन देवाचो आशिर्वाद तांच्या कुटुंबाचेर वावरा धंद्याचेर पडूं आनी तेच परी आमकां सगल्यांक वायटा विघ्नांतली आनी पिडेंतली निवारूंक बापा लागीं मागुया. सर्गीच्या मोगाळ बापा ह्या संवसारान उपरासलोले पिडे खाल जायतीं आमचीं बाबा भयणां कोश्टवतात आनी दुखवल्यांत तांकां तूं आदार दी आनी सगळी आमची मागणी तुका मानता तसली जावं म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. ह्या तुमच्या हातांतल्या बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र चवेच्या आदावाक सर्वेस्पर मारून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र खोर आनी तुका आमी आतां भेटयता ते बोले वरवीं आमीच तुका सदां वपलोलें बलिदान जावंक निर्मी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोर खाळी आनी सोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सगळें तुवेंच रचलाय. वेळ काळ सगळें तुवेंनूच थारायलाय. पूण मनशाक तुज्या सारक्याचो रचलोय आनी आख्या विचीत संवसाराचो ताच्या हातान अधिकार घालोय. आनी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजे जाणवायेची आनी पदवेची दिसान दीस ताणें विस्मितां वाखाणूंक तुज्यो रचण्यो तुवें मनशाक कारभारी नेमलोय. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात आनी तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरण सोसूंक वयचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची खास तुका समर्पिता आनी जेजूची कूड आनी रगो सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाकियोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पळसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. भोव करून कोरोना व्हायरसाचे पिडेक लागून कोस्टवतल्या दुखवलेल्यांचो आमी उगडास करता. तेच भाशेन आज मिसाची मांडवळ केल्ल्या आमच्या तरणाट्यांचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद घाल. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती, बागियोन दोर्मदुतां, बागियोन लॉरेन्स आनी सोर खाळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वोंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजूनच शिकयल्लें मागणें आमी आतां सगलीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां थालीक पडोवंक दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोची येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ई देवाची शेळी, होच तो जेजू जाचो पाटलाव बागियोन लॉरेन्सान केलो आनी जेजूचो गोवाय जालो. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयलोली आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना,
पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग कोत्ता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक घेवंक आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारां घेवंक शकना म्हणटूच कोत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागता. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण भावार्थान समजून हांव तुका वेंग वयता आनी आख्खोच तुका एकवटता. तुजे कडसून वेगळो जावंक केदीच म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोखाळ बापा, तुज्या सुर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गोठायेन भरल्याय. सुर्गीचे वाटे सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पोदवेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन जेजूचे गोवायजांक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमचे खेरीत दिनवास फादर वलेरियन ताणें आयचे मिसाची भेट आमकां भेटयल्या. सर्वेस्वराचो पवित्र दीस कसे तरेन पाळचो तें ताणें आमकां सांगलां. तर ताका आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद ताचेर मागता.